नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत। गोंयचो आधुनिक चाणक्य राजकारणांतलो असो जाचो उल्लेख जाता ते आदले नेते आणि राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर विल्फ्रेड डिसोजा सदांच म्हणटाले, पॉलिटिक्स इज नॉट स्टॅटिक, इट इज डायनॅमिक। राजकारण हे एका जाग्यार केन्ना थांबना। राजकारण हे घुवत आसता, राजकारण हे फिरत असता, राजकारण हे बदलत असता, राजकारणाचे रंग बदलत असता आणि टायमा प्रमाणे ते मनीस राजकारणात फुडें येता, कोण फाटी पडटा आणि राजकारण आपल्या पद्धतीन आपले सगळे गजाली फुडें व्हरत असता। राजकारण करता आसतना एक डिग्निटी एक पाळपाची आसता। ती डिग्निटी पाळपाची जबाबदारी सगळ्यांचेरच आसता। तातूंतल्यान कोणूच सुटना, तातूंत सत्ताधारी सुटना आणि तातूंतल्यान विरोधकय सुटना। हांगा अमरत्वाचो पट्टो घेवन कोणूच येवना। सत्ता ही क्षणिक आसता, ती कांय म्हयन्यां खातीर आसता, कांय वर्सां खातीर आसता, केन्ना केन्ना ती 5-10 ह्या वर्सां खातीर आसता। एक मनीस कंटिन्युअस सत्तेचेर आसता, सत्ता भोगत आसता आनी कांय लोक सतत विरोधांत आसता आनी हें चलत आसता। कारण लोकशायेन हे जे सेटअप तयार करून दिला राज्य चलोवपाक, देश चलोवपाक, ताचो हो सगळो भाग। ह्यो सगळ्यो गजाली हांगा एक सांगपाचें कारण अशें की पयर रामा काणकोणकाराचेर हल्लो जाल्या उपरांत जो पणजे शारांत मोर्चा काडिल्लो, त्या मोर्चांतल्या कांय जाणांचेर आतां परत केसी फायल जाल्या। त्या दिसा म्हणजे मोर्चाच्या 4-5 वियगस जे बाणावलेचे आमदार आसा तांचेर आनी कांय जाणांचेर केस पयलीं फायल जाल्ली आनी आतां इतल्या दिसांनी म्हणजे सादारण 20-25 दीस मायज जाले आसतले, आतां 480 जाणांचेर केसी फायल जाल्या आनी तांकां कांय सेक्शनां अशी लायल्या। तो मोर्चा इलिगल आशिल्लो आनी तातूंतले जे कांय हुल्लडबाजी किंवा त्या मोर्चेकारांनी जो कांय थोडोसो एक आवेश दाखयल्लो त्या बद्दल तांचेर त्यो केसी फायल जाल्या। आतां राजकीय केसी ह्यो फायल जायत रावता। कामगारांनी केल्ल्या मोर्चांचेर केसी फायल जाता, विद्यार्थ्यांनी काडिल्ल्या मोर्चाचेर केसी फायल जाता आनी राजकीय कार्यकर्त्यांचेर तर केसी कितलेशेच जाणांचेर केसी फायल जाता। आयज जे सत्तेन आसा आनी आयज जे विरोधांत आसा तातूंतल्या खुबश्या लिडरांचेर, नेत्यांचेर ह्यो केसी फायल जाल्ल्यो आसा। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, जाका आमी आमच्या क्रांतीचे जनक म्हणटा, गोंयांत जी ऑगस्ट क्रांती जाली ताचे जनक आमी म्हणटा, ताणें म्हणलां की सडके सुनसान हो जाएगी तो संसद आवारा हो जाएगी। म्हणजे जर संसद ही शांत जाली, म्हणजे संसदेक जर शांत करपाचो जर यत्न जालो जाल्यार संसद आनी सडके म्हणजे रस्ते हे आवारा जातले, म्हणजे थंय मागीर कांय कोणाचें हें उरचें ना, नियंत्रण उरचें ना। अशा पद्दतीचो तांचें तें वाक्य आशिल्लें आनी ताचो मतितार्थ खूब गंभीर आणि सिरियस आसा। जेन्ना लोकशायेंत एखादो आवाज उठयता तो ताचो लोकशायेन दिल्लो अधिकार आसता। महात्मा गांधीन ह्या देशाक स्वातंत्र्य मेळोवन दिलें आंदोलनाच्या द्वारे। तें अहिंसावादी आंदोलन आशिल्लें। कांय वेळा रस्त्यार जेन्ना लोक देंवता तेन्ना एक शब्द चड जाता, कांय जाणांच्यो एक्शनी मातश्यो तीव्र जाता आनी कांय जाण आक्रमकय जाता। पूण ह्यो सगळ्यो गजाली एकामेकाक समजून घेवपाच्यो। तातूंतल्यान कटुता कायम निर्माण जातली अशी कटुता तयार जावपाक जायना हाची जतनाय ही सरकारान आनी जे सत्तेचेर आसा ते राजकीय पक्षांनी ताचो विचार करपाक जाय। आतां जेन्ना अशे तरेन एक सिच्युएशन तयार जाता आनी एक लोकभावना तातूंतल्यान निर्माण जाता, म्हाका दिसता की जे राजकीय पक्ष आसा, खास करून सत्तेचेर आशिल्ले पक्ष आनी सरकार आनी सद्याच्या परिस्थितीन जर विचारशात जाल्यार एक सर्वे करपाक जाय की ते नेमके खंय आसा, लोक तांचे बद्दल नेमके कितें उलयता, ते करता ती कामां ही लोकांक मान्य आसा काय कितें, ते घेता ते निर्णय लोक मान्य करता काय कितें, तांचे खंयचे निर्णय चुकता, खंयचे बरोबर आसा, राजकीय नेत्यांनी केल्ले स्टेटमेंट नेमके लोक कशे घेता, हे सगळ्याचो विचार त्या सर्वेंत जावपाक जाय।
आणि फक्त हो सर्वे सत्ताधारी पक्षांकच लागू पडटा अशें ना. विरोधी पक्षांनी जे आता राज्यांत काँग्रेस आसा, जे गोवा फॉरवर्ड आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा, आप आसा, आम आदमी पार्टी, ह्या सगळ्यांनी हो सर्वे करपाची गरज आसा की लोकांची तांचे कडल्यान अपेक्षा कितें आसा. कारण सरकार जेन्ना खूबदां अशे खूब चुकीचे निर्णय घेता किंवा खूब लोकांक पटना अशें जेन्ना सरकार आपले परीन राज्य चलयता, तेन्ना एक खंय तरी लोकांच्या मनात जावपी निर्माण जावपी विद्रोह हो हाका एक चॅनलायज जर करतले जाल्यार पयलीं नेमकें कितें चुकता हें सरकाराक कळचें पडटलें. आनी जर ते आपले परीन म्हणजे विरोधकांनी समजा जर ताचो सरकाराक ते हाचे वयल्यान जर कोंडीत पकडपाचें जालें, धरपाचें जालें, जाल्यार नेमकें आपूण खंयच्या मुद्द्या वयल्यान सरकाराक कोंडीत धरतलो हाचो विचार त्या सर्वेंत जावपाक जाय. अशी हे सर्वे. आनी आजचे घडीक म्हाका दिसता की डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या सरकारान आनी भारतीय जनता पक्षान अशे सर्वे करपाची गरज आसा. कारण जशे सरकार घोशणा करता, जशे राजकीय पक्ष तांचे जे सत्ताधारी पक्ष ज्या पद्दतीन घोशणा करता, तातूंतल्यो कितल्यो गजाली ह्यो ग्रावंडार आसा आनी कितल्यो गजाली ह्यो अश्यो हवेत आसा हाचो सादारण अंदाज तांकां येवपाची गरज आसा. लोक नाराज आसा. एक सादारण जर लोकांचें मत जाणून घेवपाचो जर यत्न केलो जाल्यार लोक नाराज आसा. सरकारच्या वेगवेगळ्या निर्णयाचेर लोक नाराज आसा. लोकांची मतां धुडकायता ताका लागून लोक नाराज आसा. लोकभावना नाकारता ताका लागून लोक नाराज आसा. हे विशय खंयचे आनी तशें कित्याक जाता आनी ताचें सोल्युशन कितें हें सोदपाची ही आतां खरोखरच एक वेळ आयल्या अशें दिसपाक लागलां. कारण रामा काणकोणकाराचो जेन्ना इश्यू जालो तेन्ना गोंयचें जनमत हें तशें खूब हाल्लां. राजकीय पक्षाचे कार्यकर्ते, सत्ताधारी पक्षाचे कार्यकर्ते कितें उलयता हो भाग वेगळो, पूण सर्वसाधारण मनीस राज्यांतलो कितें उलयता हाका खूब म्हत्व आसा. आनी जेन्ना लोकांचो कौल दिवपाची वेळ येता, जनमत कौल जाका आमी म्हणटा, तो जेन्ना दिता तेन्ना ह्यो सगळ्यो गोश्टी कन्सिडर जाता. प्रोपगंडा हो एक भाग आसता. प्रोपगंडा सगळेच करता आपले परीन. सत्ताधारी आपली सत्ता टिकोवपा खातीर प्रोपगंडा करता. केन्ना केन्ना विरोधकय सरकारान केल्ल्या चुकांच्या हाचो जी चूक बारीक आसा ती मोठी करून दाखोवपा खातीर प्रोपगंडा करता. अशे सगळे तरेचे प्रोपगंडा आसता. पण सरकाराची जबाबदारी की लोकांक बरें प्रशासन दिवप, लोकांचें आयकप, लोकांक एक जो तांचो ड्यू रिस्पेक्ट आसा तो तांकां दिवप आनी खंय तरी आमी लोकभावनेची आमी पर्वा करता हें दाखोवप ही सादारण सरकाराची जबाबदारी आसा पळोवपाची. आमी आतांच म्हणलां की सत्तेचो अमरपट्टो कोणूच घेवन येवना. आमी दिगंबर कामत जे आज सद्याच्या मंत्रिमंडळांत मंत्री आसा तांकां जायकाच्या केसी वयल्यान तांकां मायनींग जे भ्रश्टाचार, कथीत भ्रश्टाचार ताचे वयल्यान तांकां ज्या पद्दतीन SITन सतयल्ले, सरकार BJPचेंच आशिल्लें, ज्या पद्दतीन तांकां पोलीस स्टेशनाचेर म्हणजे ते रायबंदर जे CIDचे आनी SITचे जे ऑफिस आशिल्ले थंय तांकां वर 1.5 वर 2 वरां बसोवन दवरून तांचो अपमान अवहेलना तांची केल्ली आमी पळयल्या. आमी बाबूश मोन्सेराताक पणजी पोलीस स्टेशनाचेर पुलीस मारता आसतना आमी पळयल्या. जेनिफर मोन्सेराताक आमी लेडी कॉन्स्टेबल मारता आसतना आमी पळयल्या. जेन्ना दगडफेक जाल्ली पोलीस स्टेशनाचेर त्या टायमार. आज ती दोगांय सत्तेन आसा, तेन्ना ती विरोधांत आशिल्ली. उपरांत आनी मॉविन गुदिन्हो आज जे सत्तेंत आसा, मॉविन गुदिन्होच्या घराचेर पडिल्ली धाड आनी मॉविन गुदिन्हो केल्लो ह्युमिलेट त्या टायमार तेंय आमी पळयलां. आज तोय सत्तेंत आसा. सो जर परिस्थिती अशी आसा जाल्यार परिस्थिती बदलता. फाल्यां कितें आसतलें सिच्युएशन कोणाकच कळना. राजकारणांत कितेंय जावपाक शकता. आज सत्तेचेर आशिल्लो फाल्यां विरोधक म्हणून उबो रावपाक शकता आनी आज विरोधांत आशिल्लो एखादो फाल्यां सत्तेंत येवपाक शकता. विरोधक फाल्यां सत्ता घेवंक शकता. अशा वेळार एक डिग्निटी आनी एक डेकोरम जो पाळपाचो आसता तो पाळपाची जबाबदारी ह्या राजकीय पक्षांचेर आनी तांच्या नेतृत्वाचेर आसा. सद्या तो डेकोरम आनी ती डिग्निटी पाळी वता काय कितें. सत्ता टिकोवपा खातीर जर कोणी कसल्याय लेवलाचेर जर पावल उखलता, सत्तेंतल्यान फायदो उठोवन घेवपा खातीर समजा जर एखाद्याचेर मारहाण
करपा सारकी आनी ताचो जीव घेवपा सारकी जर परिस्थिती निर्माण जाता जाल्यार ती सत्ता ही बरी सत्ता अशें कोण म्हणना. सद्याची सत्ता ही नेमकी खंय बसता हे सत्ताधाऱ्यांनी विचार करपाक जाय हाचो. कारण दीस बरे ना. रामा काणकोणकाराक मारहाण जाले उपरांत वेगवेगळ्यो तरेच्यो बातम्यो येता. रामाचो स्टेटमेंट कित्याक रेकॉर्ड जायना, रामाचो स्टेटमेंट रेकॉर्ड जाल्या शिवाय केस फुडें वचपाक शकना, रामाची परिस्थिती ना. रामाक पळोवपा खातीर काल जेन्ना तरुण भारताचो रिपोर्टर हॉस्पिटलांत गेल्लो, रामाचो स्टेटमेंट आसा की आपले कोणाच बरोबर तशी हें ना, दुश्मनी ना, आपणाक मारला तो केबल खंय, आपलो मोबायल खंय, अशी ताणें चवकशी केल्या. रामाक जर रामाच्या नांवान जो आज एक हें चल्ला की रामान सांगलां की आपणाक मारपी सुत्रधार बी कोण ना, जाणी मारला ताचे बरोबर आपली वैयक्तीक दुश्मनी आशिल्ली, अशे तरेची एक फेक, म्हणजे रामान हें सांगलां अशे तरेची एक बातमी भायर चालू आसा. रामाची बायल म्हणजे घरकान्न रती हिणें सांगलां की ती बातमी फेक म्हणून, जाणी ती उठयल्या, ती बातमी सारकी ना अशें तिणें स्पश्ट केलां. आतां ती जर खरी फेक आसा बातमी जाल्यार ह्यो बातम्यो तयार कोण करता आनी त्यो पसरोवपाक फाटलो तांचो उद्देश कितें आसा हेंय एकदां लोकां कडेन स्पश्ट जावपाक जाय. राजकारण हें राजकारणा सारकेंच खेळपाक जाय. राजकारणांत भाऊसाहेब बांदोडकर आनी जॅक सिकेरा हांचे मैत्रीचे किस्से खूब लोक सांगता. ते विधानसभेत जेन्ना उबे रावताले एकामेका मुखार तेन्ना ते सारके एकामेकाचे दुश्मन कशे एकामेका कडेन झगडटाले. पूण दोगांनी डिग्निटी सदांच आपल्या एसंब्लींत पाळ्ळी आनी जेन्ना एसंब्लीचे भायर गेले तेन्ना एक कडेन बसून ते च्यायी पिताले. दुश्मनी अशी आसूंक जाय. प्रताप सिंग राणे, एडवोकेट रमाकांत खलप, प्रताप सिंग राणे जेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्ले, सलग 10 वर्सां राज्याचे मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी खलप त्या काळांत विरोधी पक्ष नेते आशिल्ले चडसो काळ. पूण खलपाची आनी प्रताप सिंग राणे हांची जी मैत्री आसा, एक एकामेका बद्दलचो म्युच्युअल रिस्पेक्ट, तो सदांच मेंटेन तांणी केल्लो. डॉक्टर विली जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले, विलीन आपलो जो एक डेकोरम किंवा एक हें आसा, एक रिस्पेक्ट, तो सदांच मेंटेन केल्लो. तो उरपाक जाय. राजकारण येवपी जें राजकारण आसा हें फक्त व्यापार न्ही. राजकारण हें लोकांच्या कल्याणा खातीर आसपाक जाय. राजकारण हें कल्याणकारी आसूंक जाय. राजकारणाचो जो एक कॉर्पोरेट राजकारणाचो जो एक मॉडल आतां सद्या जो तयार आसा आनी ज्या मॉडेलाचो सगळेच कडेन जो वापर चालू आसा तो थांबपाची गरज आसा. तो थांबलो जाल्यारच तातूंत गोंयाचें हित आसा, देशाचें हित आसा. तो जर असोच कायम उरलो जाल्यार विरोधक उरचेच ना. राजकारणांत विरोधक हो प्रकारच उरचो ना. सत्ताधारी तांकां खंयच्या खंय काबार करून उडयतले. हें राजकारण न्ही. विरोधक सुद्दां कोणाक तरी रिप्रेझेंट करता, कोणाचें तरी मत मांडपाक आयिल्ले आसता, कोणाचें तरी दुख्ख ते थंय सांगपाक आयिल्ले आसता. कोणाक जर अन्याय जाता तर ते अन्यायाक वाचा फोडपा खातीर विरोधक आयिल्ले आसता. ताका विरोधक म्हणून समजा जर शेडोवपाक स्टार्ट केलें तर विरोधक खंय उरतले. विरोधक तयारच जावचे ना. आज हो व्हिडिओ आमी त्याच खातीर केल्लो. सगळ्योच गोश्टी आसा. डिग्निटी, डेकोरम हे सध्या राजकारणात कमी जाता हो आमचो चिंतेचो विशय आसा. रामाचे बद्दल ज्यो कांय बातम्यो येता त्यो दुख्खदायी आसा. खंयचे परिस्थितीन रामा आसा ताचो थोडो विचार करपाची गरज आसा. राजकारण जशें आमी म्हणलां की राजकारण हें सदांच एकाच मनशा बरोबर आसतलें, सदांच त्याच पदाचेर तो मनीस आसतलो, सदांच तीच सत्ता आसतली अशें कांय ना. कितल्योश्योच सत्ता आयल्यो, कितल्योश्योच सत्ता गेल्यो. हें इतिहास काळा पासून चालू आसा. त्यो गेल्यो, नव्यो आयल्यो, त्योय गेल्यो. हें चालू उरतलें. सो आमी सगळे ही डिग्निटी सांबाळपाचो यत्न करपाक जाय. लोकांचें कल्याण होच खरो जाल्यार एक मुख्य मुद्दो आसूंक जाय राजकारणाचो. तो जर फाटीं पडटा जाल्यार राजकारणाक कांय अर्थ ना. राजकारण अशेंच पाड जायत वतलें, नासून वतलें. आमी हांगा थांबता. तुमकां जर एपिसोड आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा आनी तुमची कमेंटूय आमकां कळया. आमी तुमची वाट पळयता. धन्यवाद.